वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो रातची जाल्या 8 आणि आम्ही आता वयता फोण्या वयता. आम्ही फोण्या पळयांच्याच माझ्या फाटल्यान. आयज आमी 4 व्हिलरीन. सो पळय आज कितले दिसांनी आमी 4 व्हिलरीन वयता आयज भोंवपाक. मार्केटान पळोवया खंय व्हरता आमकां कांय घेवपा ना. तेजेच सँडल काय कितें तरी घेवपाचो हय तेका लागून वयता आमी आतां. सो गायज आमी येयल्या मार्केटान फाटल्या सायडीन गाडी पार्किंग लावपाक मेळटा. पळय हांगा लसूण बिसूण सगळी सोंपली. हेका पळय हांवें कसो धरता. ह्या शॉपार येयली आमी हांगा. आयोची पोय मध्ये असली काट्याची पोय बीन. सो गायज म्हाका न्हू सँडल घेवपाक कुसकुसतालें पूण आसूं हांवें कंट्रोल केलें. म्हाका सँडल भरपूर बरी तितली हें ना. न्यू कलेक्शन कांय ना. फक्त हो म्हाका फक्त हांगा वाणपण करपाक घेवन येयला. वाणपण करपाक सो 280 सांगलेले. पयलें म्हाका 150 बीन मागशी या खंय. मागीर हांवें भंयानूच मागीर 200 म्हणलें. तो 150 सुद्दां मागलेला. दितलो आशिल्लो मे बी दितलो आशिल्लो. नाका कारांती कितल्या 20 रुपया सो मार्केटांतली शॉपिंग जाली आमगेली. आतां पळोवया खंय व्हरता आमकां. हांच्या कांय सांगलेलें येवनाका रे टीव्ही पळोवपाक. बसलेलो टीव्ही पळोवपाक. तो आतां आमच्या वांगडा येयला धांवून आपूण येता म्हणून. आनी आतां ओग्गी बसला आनी आतां सांगता म्हाका तकली उसळटा. तेकाय थंडी जाल्या म्हाकाय थंडी. मागे थंडी आतां कितल्या म्हयनो जातलो खोकता तरी मागीर थंडी कमी जायना. सगळ्यांक थंडी आनी आतां क्लायमेटूच चेंज जाला न्हू. सो थंडी बेगीन वचना. आनी हेंच्याक आतां चालू जाता आनी तेका म्हयनो भर उरतले. आतां बेगीन कशी वचपाना. तकली दुखता म्हणटा आनी कान दुखता म्हणटा. सो आमी पावली घरा आनी खंयच वचना निकती येयली. पळय हांवें कितें कितें घेवन येयलें तें आतां बागांतल्यान सोदून. ही पळया तुळशीची पानां, ही तिकी, आलें, मिरयां घालता जायकी आनी गंजनाची पानां. सो कसा आतां शिजता. इल्लेशें गोड वडयता. हें पळया मातशी गोडसाण येवपाक बरें लागता मागीर टेस्टी. सो गायज कसा शिजपाक दवरला. 2 दीस जाल्यार वॉकिंग बीन वचना. आनी आयज थंडी बीन पडना तितली थंडी ना. आनी 26 जाल्या आनी कसाय पितले हांव. कसाय करपाक दवरला न्हू. आनी राती अयांशी म्हणटालो आपले कान दुखता म्हणून. थंडी तेकाय बीन थंडी भरल्या. सो तेकाय बीन मागीर कसाय पिवपाक दिवपाचो उठ्ठगीर. सो हे जे उरलेले आसा ते मागीर हेंच्या उठ्ठगीर दिवपाक पिवपाक. हे पळया राती चप्पल घेवन येयली आमी. तेका हेच आवडलें. म्हाका आवडोन ते चप्पल स्लिपर्स. हे तेणे 280 सांगलेले. लास्ट 200 हाडले. 150 कितलो आयलो. सो हांव तेजे कडेन एक्चुअली 150कूच मागपा आशिल्लें. हेणे मदीं तोंड घातलें. हो म्हणपालें तूं 150 बीन मागशी हांव लॉस करतलें म्हणपा लागलो. म्हणून हांवें मागीर 200 म्हणटकीर व्हडलेशें हें करून दिलें. पयलीं म्हणपा 280 250 व्हर म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें 200 म्हणटकीर घे म्हणपा लागलो. सो तो 150 मे बी दितलो आशिल्लो.
दाखे हे आमी रोवना हे ऑटोमॅटिक जाला हे पळय हे हांगा आले रोयल्ले आले जाला मरे अयांश आले आतां केन्ना काडपाक काय ते हांगा एक आल्याची हे जाले हांगा आले येयला वयर सरला आनी हेका फूल येयले दिसता हे पळय हांगा लेमन ग्रास हांवें 2 काय 4 कितले कांदे रोयल्ले आनी आतां खूब जाले भरपूर व्हडले येयले ही दसण जाल्यार खावन दवरले माकडांनी आनी हेका बरे क्यूटशे बारीक बारीक शेवती येता ही पळया बट्टन शेवती पळोवया कशी दिसता ती मागीर जातकीर आनी हे एलोमेना हयांच्याले एलोवेरा व्हडले जाले आमगेल्यो न्हू अयान जावचे पयलीं हाडलेले हांवें ही लिंबाची पानां बारीक बारीक कोंब येता आतां पानां सगळीं खाली किडीनी हे गुलाब 2 ऑरेंज कलर आनी एक येलो कलर हे पळय हांवें सद्दां सकाळ सांजे कळे काडटा हे आनी फुलां गुत्ता न्हू रे आयज गुतुया फुलां एलोवेरा आसा हे पळया सो आयज आनी एक रेसिपी हाडल्या तुमच्या वांगडा शेअर करता पूण हांव करना सोंडा भुर्जी रेसिपी करपाचें चॉपिंग चालू आसा सद्या दाखयता सो कढाई दवरल्या कढाईन घातला बटर मेल्ट जातकीर तितून 3 कांदे बारीक चिरलेले कट करून घातले कांदो मातसो मोव जालो म्हणटकीर तितून 2 टोमॅटो घातले बारीक चिरलेले आनी मातशें तेल वडयले इल्लेशे सो कांदो तळशीतना बटर घातला बटर एक भुर्जी करता फर्स्ट टायम हांवूय बीन आतां फर्स्ट टायम आयकता म्हाकाय खबर नाशिल्ली बटर एक भुर्जी बीन करता म्हणून सो पळया आतां कशी जाता ती मागीर सांगता तुमकां सो कांदो आनी टोमॅटो जो आसा मोव जायत येयल्लो मातसो सॉफ्ट जालो म्हणटकीर तितून घातले मागीर हळद 1.5 चमचो आनी मिक्स करून घेतले मिरची पावडर 1 चमचो परत मिक्स करून घेतले सगळे आनी गरम मसालो हे 2-3 चमचे घातलेले आता सगळे जे आसा मिक्सचर सगळे तळसून घेवपाचे बरे मिक्स करून सो सगळे मिक्स जाल्ले आसा मसाले आता एग्स घालया आमी टोटल एग्स घातलेली 4 2 घातली आनी बरो स्टर करून घेतले आनी परत आनी एक घातले तरी आमकां ती कन्सिस्टन्सी तितली सारकी जावनाशिल्ली सो आनी घातली टोटल ओवरऑल 4 आनी एग्स घातलेली मागीर एक चिरलेली मिरसांग आनी कोथमीर बारीक चिरलेली ती घातली परत जी ग्रेवी आसा सगळी मिक्स करून घेतली बरी आनी मीठ घातले टेस्ट पळोवन पयली 1 चमचो घातलेलो आनी मागीर टेस्ट पळयली कशें जालें तें आनी मागीर आनी इल्लें उडयल्लें आनी ग्रेवी आमकां ग्रेवी जाय आशिल्ली एक भुर्जी सो मातशें उदक उडयल्लें ग्रेवी जावपाक आनी सगळें जें आसा तें मिक्स जावं जाय आशिल्लें सारकें सो स्टर करीत रावली हाय फ्लेमीचेर आनी उदक जे आसा तें मातशें सुकत येयल्लें
सो त्या पॉइंटार घातलो मॅजीक मसाला, मॅजीक मसाला जो मेळटा तो 1 पॅकेट. गरम सो गाइस गरमा गरम यमी टेस्टी ज्यूसी बटर एग भुर्जी